filling of the 3 posts of the lecturer in the Department of Pediatrics, Goa Medical College, Bambolim, on the contract basis initially for the 1 year or till fill the regular post. 3 post lecture basis lecturer म्हणून आम्ही pediatric departmentat घेता. Yes. Thank you. फ्रीडम फायटरांचे अप्रॉक्सिमेटली माझ्या अंदाजान 60 ते 70 अशें कितें तरी आसत. ते काय ते थोडे जाण ह्युमन रिसोर्सान जॉईन जावंक ना, आतां तांकां परमनंट जॉबान घेतले. खूब जाण आसा. पयलीं थोड्या जाणांनी 3 जॉब घेतले. प्यून म्हणून जॉईन जालो, मागीर LDC घेतलो, त्या खातीर हे लिस्ट उरला. म्हणजे तेजेर कोणी सारकें मॉनिटर करिनासले. हांव येयल्ल्याक हांव तें मॉनिटर करपाक लागलो. एकट्याक एकूचदा जॉब घेवंक मेळटा, बट ताका तेजेर नांव कट न केल्ल्यान 2-2दा जॉब सुद्दां घेतला. हार्नेस केसीचे तशें जाता, तशें फ्रीडम फायटराचें केला पळय न्हू, तशें त्या पद्दतीन तेंय करता एकदां.